Praise the Lord. Hallelujah. Argan Jezuk, Moima Jezuk. Priteja Bhavanino Moji praise and worship Suru Korche Poile. I want to apologize. Last time I wrongly quoted Catechism of the Catholic Church. Instead of quoting 975, I said, instead of quoting 795, I said 975. It is not 975, but it is CCC 795. That we should be joyful because we are not only Christians, but we are another Christ. Hemonandaruya. आयचो आमचो विशय जावन आसा कुटुंबाचें वर्तेपण वळखून घेवन तें सांबाळुया. कुटुंब जेन्ना एक चेडो आनी चेडूं आल्तारा मुखार काजाराचो साक्रामेंत जोडटा त्याच वेळार तांचें कुटुंबीक जिवीत सुरू जाता. The family begins at the altar. आनी प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमचो पाप साहेब म्हणटा जरी तर आमचें कुटुंबीक जिवीत ओ लग्नीक जिवीत सफल जातलें, सक्सेसफूल जातलें, it is only when we don't search for perfection in our spouse. आमकां सगळ्यांक जाय म्हजी बायल बरी जाल्ली, म्हजो घोव बरो आसलोलो, but we should realize one thing, that we are not perfect. None of us. Only one is perfect, that is God. आनीक जेन्ना आमी हें समजता की म्हजी गोरकार, म्हजो गोरकार ओ गोरकान, they are not perfect. We all have weaknesses. And when we live with one another, understanding one another's weaknesses, then the Holy Spirit leads us, leads the family to live in peace and in love. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज मागोया पवित्र आत्म्याचें बोळ की आमचे कुटुंबीक जिवितान आमी देवाचो मोग अणभवंक, देवाची काकलूत अणभवंक, आनी तेंच मागीर आमी आमच्या भुरग्यांक दितले. So let us ask the help of the Holy Spirit as we take this song, Come Holy Spirit, I need you. आमचे दोळे बंद करूया, आमचे हात आमच्या ओड्याचेर दवरुया आनी पवित्र आत्म्याचो आदार मागुया. आल्तारा मुखार जेन्ना आमी सातवो साक्रामेंत जोडलो, आमचें कुटुंबीक जिवीत सुरू जालें आनी मागीर देवान आमकां भुरगीं फावो केलीं. घोडये थोड्यांक भुरगीं फावो करूंक ना, पूण जरी तर आमचो कुटुंबीक जिवीत सुखाचें, शांतीचें जातलें जाल्यार आमकां पवित्र आत्म्याची गरज, पवित्र आत्म्याची देणी, पवित्र आत्म्याची फळां हांची गरज, जाणवाय, बुद्ध. It is very important that in our family life we are filled with understanding from the Holy Spirit so that we can understand one another. We are filled with wisdom, that is the gift of the Holy Spirit, so that no matter what challenges come before us, we may tackle them with the wisdom of God. Keeping this understanding in mind, let us ask the help of the Holy Spirit. पवित्र आत्म्या म्हाका जाणवाय दी, पवित्र आत्म्या म्हाका बुद्ध दी की हे म्हज्या कुटुंबीक जिवितान देवाच्या आदारान, देवाचे मोहिमेन कुटुंबीक जिवीत म्हजें चलोवंक. ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या जाय आमकां, ये मोगाल आत्म्या मागता, ये तुझ्या बोलान आनी शक्तीन, बोल तुझे शांतीन मोगान. ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या जाय आमकां, ये मोगाल आत्म्या मागता, ये तुझ्या बोलान आनी शक्तीन,
शांतीन मोगान ये बुद्धियुंग तुझ्या भुरग्यांक ये नवी दीस दिवंक कुट्यांक ये ओस्कोताय तुझे बोल जावं गे म्हाका तुझ्या गोपान. Come Holy Spirit, come Holy Spirit, I need thee. Come sweet Spirit, I pray. Come in thy strength and thy power. Come in thy own gentle way. Dear friends, today Satan is working so much to destroy families. सोयतान इतलो वावुरता आमच्या कुटुंबीक जिवितांत फूट घालूंक ताका लागून कितलींशीं कुटुंब आयज मोडल्यात. कित्याक आमच्याच व्हडपणाक लागून, कित्याक आमी एकामेकाक बोगसूंक तयार ना, एकामेकाक समजूंक तयार ना, एकामेकाक आपणावंक तयार ना. It is difficult to accept one another the way we are. That is why our Pope Francis tells us, do not search for perfection in your spouse. पवित्र आत्म्याचें बळ मागुया. आमच्या भुरग्यांक आपणावंक जशी आमी आसा, आमच्या गोरकाराक गोरकांनीक आपणावंक समजूंक, तेन्नाच आमच्या कुटुंबीक जिवितांत शांती आसतली. आनी जेन्ना शांती आसतली, समजीकाय आसतली, तेन्ना मागणें करूंक घडटलें. Why we cannot pray today? Why families are not into prayer? Because first of all, there is no peace among us. There is no peace in our families. How can a person pray without peace? पवित्र आत्म्याची शांती मागुया, पवित्र आत्म्याचें बळ मागुया की एकामेकाक समजूंक, एकामेकाक आपणावंक, एकामेकाचो मोग करूंक. Come Holy Spirit, I need you. Come Holy Spirit, I need you. Come sweet Spirit, I pray. Come in thy strength and thy power. Come in thy own gentle way. Come as the wisdom. Come as the wisdom to children. Come as new sight for the blind. Come, Lord, a strength to my weakness. Take me soul, body, and mind. Come, Holy Spirit, I need you. Come, Holy Spirit, I need you. Come, sweet Spirit, I pray. Come in thy strength and thy power. Come in thy own gentle way. Come in thy own gentle way. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. आरगा तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, स्तुति आणि वंदन तुका जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise you, Jesus. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमच्या दुनिया देवाक वाखाणुया आमच्या कुटुंबा खातीर. Let us praise him, thank him for the gift of the family he has given us. आमच्या लोकनीक जिवीत देवूच सांबाळटा. हांव सदांच म्हजे बायलेक म्हणटा, if I am faithful to you, it is not because I am good.
It is because God is faithful first. एकामेकाक आमी विश्वासी रावतले जाल्यार देवाचें विश्वासीपण आमी पयलें ओळखून घेवंक जाय. आनीक जायत्या जाणांचें कुटुंब देवान आपल्या विश्वासीपणाक लागून सांबाळून दवरलेले आसात, राखून दवरलेले आसात. कोण आमकां राखता? आमच्या भुरग्यांक, आमकां. It is God who protects us. Let us thank Him. Let us praise Him for the wonderful family God has given us. वर्तो आमचो देव, ताका वाखाणुया. हें गीत गायता आसतना सगळे आमच्या काळजान, सगळे आमच्या बळान, कुशालकायेन आमच्या कुटुंबा खातीर देवाची वाखाणणी करुया. वर्तो आमचो देव, ताका वाखाणुया. वर्तो आमचो देव, ताका मोहिमा दिवया. वर्तो आमचो देव, ताजी स्तुती गावया, ताजी स्तुती गावया. वर्तो आमचो देव, ताका आर्गां दिवया, ताका आर्गां दिवया. सगळीं ताळयो पेटोवन वर्तो आमचो देव, ताका वाखाणुया, ताका वाखाणुया. वर्तो आमचो देव, ताका मोहिमा दिवया, ताका मोहिमा दिवया. वर्तो आमचो देव, ताजी स्तुती गावया, ताजी स्तुती गावया. वर्तो आमचो देव, ताका आर्गां दिवया, ताका आर्गां दिवया. रोचनार तूं स्वर्ग संवसाराचो, बापूय तूं आमा सर्वांचो. मोग करताय सगळे रचनेचो, घेताय तूं आमकां गोपान. रोचनार तूं स्वर्ग संवसाराचो, बापूय तूं आमा सर्वांचो. मोग करताय सगळे रचनेचो, घेताय तूं आमकां गोपान. गावया. वर्तो आमचो देव, ताका वाखाणुया, ताका वाखाणुया. वर्तो आमचो देव, ताका मोहिमा दिवया, ताका मोहिमा दिवया. वर्तो आमचो देव, ताजी स्तुती गावया, ताजी स्तुती गावया. वर्तो आमचो देव, ताका आर्गां दिवया, ताका आर्गां दिवया. इतलो म्हजो तुवें मुखेलो, तुज्या पुताक संवसारांत धाडलो. म्हजे पासत तो कुर्सार मेलो, म्हाका पातकांतलो नितळ खेलो. इतलो म्हजो तुवें मुखेलो, तुज्या पुताक संवसारांत धाडलो. म्हजे पासत तो कुर्सार मेलो, म्हाका पातकांतलो नितळ खेलो. वर्तो आमचो देव, वर्तो आमचो देव, ताका वाखाणुया, ताका वाखाणुया. वर्तो आमचो देव, ताका मोहिमा, ताका मोहिमा दिवया. वर्तो आमचो देव, ताजी स्तुती गावया. वर्तो आमचो देव, ताका आर्गां दिवया, ताका आर्गां दिवया, ताका आर्गां दिवया. हालेलुया, हालेलुया. आर्गां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, स्तुती आनी वंदन तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. नमान मोरये, कृपेन बोलले, सर्वेस्वर तुझे ताय आसा. ओसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मोरी, देवाचे माई, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन.